Sparsh Surya Sawant Desai from Bhatwara, Kalai in Sanguem, Goa, has achieved a major milestone by successfully completing her commercial pilot training in California, USA. Her family expressed immense pride in her achievement, highlighting their unwavering support throughout her 2-year journey of pilot studies and training. They encouraged her to pursue her dream despite various challenges. Speaking on her success, Sparsh said, "Becoming a pilot has always been my biggest dream. I worked hard for it, and today I am proud to have achieved my dream." पहिले म्हणल्यार म्हाका अशें खूब ग्रॅटिट्यूड आसा कित्याक फाटली 9 वर्सां पयलीं हांवें चिंतिल्लें पायलट जावपाचें आनी हांव फायनली आज तें पूर्ण करून येयल्लें आसा. सो म्हाका खूब बरें दिसता जिवाक आनी म्हाज्या मम्मी पप्पान फूल सपोर्ट केल्लो आसा हितून आनी म्हाज्या भयणांनी बीन. आनी हांवें एक्चुअली ऑलमोस्ट गिव अप केल्लें ड्रिमाचेर. हांवें मास्टर्स इन फिजिक्स केल्लें आसा आनी ताचे फाटल्यान सुद्दां हांवें एकदांच मम्माक विचारिल्लें की मम्मा आय स्टील वॉन्ट टू कंप्लीट माय ड्रीम. आर यू गोना सपोर्ट मी? आणि तेन्ना शी वॉज लाईक ओके फाईन, तू खरेंच सिरियस आसा इतकें, सो जस्ट गो फॉर इट. सो आय फील व्हेरी नायस अँड व्हेरी ग्रेटफूल. अश्यो कितल्योश्यो स्ट्रीमी आतां तुगे शिक्षणा कडेन, पूण तुका पायलटच जावपाक कित्याक चिंतलें तुवें? आता म्हाका तें एक्झॅक्टली याद ना, पूण हें फाटल्या 11th जेन्ना हांवें कंप्लीट जाल्लें तेन्ना हांवें मम्माक सांगिल्लें की म्हाका पायलट जावपाचें आशिल्लें म्हणून. ते आतां कशें चिंतिल्लें तें म्हाका इतकें याद ना, पूण आतां खूब वर्सां जालीं, बट आय नेवर गेव अप ऑन दॅट ड्रीम. म्हाका सदांच आशिल्लें की हांव पायलटूच जातलें म्हणून. सो ओके, सो तूं आतां पायलट जावन येयला, सो तुका मुखाल्ले विचार कितें आसा तुगेले? आता सध्या म्हजे कडेन FAA लायसन्स आसा, ते म्हाका मुखार DGC हितून कन्वर्ट करचें पडटलें आनी मागीर टायप रेटिंग करून जॉब कितें येता तें मार्केटान पळोवन अप्लाय करपाक जाय. अशें आमच्या गोंयांत कशीच तुमचे सारके खूब चली आसा जे चलयांक दिसता की आपूण बी पायलट जावचें. अशी भुरग्यांक चलयांक तूं कितें सांगपाक सोदता, म्हणजे कितें संदेश दिवपाक सोदता? तुमचें ड्रीम आसा न्ही जाल्यार नेवर गिव अप ऑन दॅट ड्रीम. डिफिकल्टी येतली आणि इट्स नॉट गोन बी व्हेरी इजी, बट स्टे फोकस्ड, स्टे डिटर्मिन्ड, पुट ऑल योर हार्ड वर्क अँड यू विल डेफिनेटली मेक इट. तूं जेन्ना हें तुजी ड्रीम अचीव करपाक पावलें, सो कशें आसा, प्रत्येक वेळेक चड उतार हे आसतात. अशें तुजे कडेन चड उतार येयले काय कितें? म्हणजे तूं गोंयांत अमेरिके वचून तूं हें अचीव करून आयला, सो तुका थंय चड उतार आयले काय कितें? हय, डेफिनेटली. लायक इट वॉज नॉट एन इजी जर्नी. खूब अप्स अँड डाउन्स आशिल्ले, बट आय थिंक इफ it's really your passion, then you're going to make it anyhow. Like, subscribe, and get notified.